हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वासाप. जेजूच्या रक्तावरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरोंक आमकां पुरतें धैर्य मेळटा. पडद्यांतल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताचीच खोड. ह्या शिवाय देवाच्या घरचे कारभार पोवन चलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजान आनी थीर भावार्थाचे खात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करणां नितळ करन आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया. आमी पासारताव तो भरवोसो थिरासानेन सांबाळ्ळ्या, कित्याक आमकां बसावणे दिल्लो देव सदांच विश्वासी. एकामेकाचो मोग करूंक आनी दयाळ करण्यो आदारूंक कशें उत्तेजन दिवचें हे विशयांत सादान चलया. आमचे मोदें चालू आसलेली सांगाता मेळचे संवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोडून सोडल्या, निजाकी आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दिसय, कित्याक सोमयाचो दीस लागीं पावलोलो तुमी पळयतात. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा तें सगळें. संवसार आनी तांतू वस्ते करतात ते सगळीं. दर्यांचेर ताणें ताची बुन्याद घाल्या, न्हंयांचेर ताका थीर करून दवरला. श्लोक. असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडोंक कोण सकत? ताच्या पवित्र स्थानार उबो रावंक कोण सकत? नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलोलो, फटकीरपणाचेर आपले मन धरिनासलोलो आनी शपथ घेवन पेल्याक फसयनासलोलो. श्लोक. असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. ताका मेळटलो सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सडवंदरा देवाची नीत. असलो लोक ताका सोदता, तुजे मुखामळ पळोवंक सोदता जाकोबाच्या देवा. श्लोक. असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आनी उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, दिवो हाडसो कळशे पोंदा वा काठये पोंदा दवरूंक वे, तो हाडून दिवठोनेर दवरचो न्हय वे. कित्याक लिपोवन आसलेलें कितेंच परगट जायनासतना उरचें ना आनी गुपीत सांबाळिल्लें उजवाडाक आयल्या करीत रावचें ना. आयकूंक कान आसात तो आयको. आनी हेय तो तांकां सांगी लागलो, तुमी आयकतात तें कितें म्हणलें सत्रायेन वरया. खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात, त्याच मापान देवय तुमकां मापून दितलो आनी चडच तो दितलो. जाचे लागीं आसा ताका चडीत दितले आनी जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेलें इल्लें काडून व्हरतले. देवाचे उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता.